की आयज आमी गोंय राज्याचे ओपिनियन पोल फादर डॉक्टर जॅक सिक्वेराचो पोर्ट्रेट हांवें हिंगा लायिल्लो. ताचें इनॉग्रेशन बरें करुया म्हणून हांवें केल्लें, पूण सांग्या वयल्या आमदाराक खूब उमेद आसली तो आतांच उगडो करपाक. तो सांग्या वयल्या आमदारान तो उगडो केला. बरें आहा, जॅक सिक्वेराचो असो मोग आसपाक जाय. आतां ताणें मिटिंगेक एक पॉयंट हाडलो की डॉक्टर जॅक सिक्वेराचो पोर्ट्रेट जो आहा हो इतको व्हडलो आसपाक जायना. आनी सांगे म्युनिसिपालिटी म्हणटा तो कोणा तुज्या बापायची काय म्हणटा, म्हज्या बापायचे. हांव एग्रेसीव जालो म्हज्या बापायचे घेवन. हांव एकूच सांगता, हांव म्हज्या लायफान दोनूच मनशांक भिता. एक म्हाका संवसारान घालपी देवाक भिता आनी दुसरो म्हाका जल्माक हाडपी म्हज्या बापायक भिता. म्हज्या बापायक आग्नेय डिगोस्टाक हांव कितलो रिस्पेक्ट करता हे सबंद सांगे जाणा. म्हज्या बापायचेर कोण उलयतलो तेन्ना हांव उगी रावचो ना. सो हांवें ताका बॅक आन्सर केला. पूण ताणें म्हटलें खंयचे तरी युग पुरुशाचे हाडटले हिंगा लायतले, येदो व्हडलो लायतले. सो ताका एक फ्रेम आसपाक जाय. ती फ्रेम ब्रीम आमी म्युनिसिपालिटी भितर कायदेशीर केला. म्युनिसिपालिटीन रेजोल्युशन मांडलां. रेजोल्युशना भितर हांवें कन्फर्मेशन घेतलां. ताचे 10 कावन्सिलर आशिल्ले, कन्फर्मेशन येयलां, हांवें तो लायला. जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराज हांचो एक स्टॅच्यू तेन्ना आमच्या नेहरू पार्काक येतालो तेन्ना तो कन्फर्मेशनाक येनासतना सुद्दां आमी म्हटलें 10 कावन्सिलरांनी तें काम स्टार्ट करता आनी तें शिव जयंतीचें उजवाडन जावपाक. आमी अपोज करूंक नाशिल्ले, केन्नाच केलें ना. आनी आमकांय केन्ना सांगूं नाशिल्लो की हितून कितलो व्हडलो येतलो तो, खंय सांगूं नाशिल्लें. तेजे उपरांत आमी ओगी रावले आनी आमी तो एक ग्रेट वॉरियर म्हणून आमी ओगी रावले. आयज जेन्ना फक्त एक पोर्ट्रेट स्टॅच्यू न्हू तो, पोर्ट्रेट डॉक्टर जॅक सिक्वेराचो, ज्या जॅक सिक्वेरान गोंय सांबाळ्ळें, ताका लागून सुभाष बाब आमदार जालो, ताका लागून हांव कावन्सिलर जालो, ताका लागून आयज चीफ मिनिस्टर जावपाक पावता. अशा मनशाच्या पोर्ट्रेटाचेर कोणाक ऑब्जेक्शन आनी कितें आसप हें सारकें ना. सो म्हजें मत प्रमाणीक हो आतां इनॉग्रेट जावंक ना. ताणें बरो उमेदीन तो ओपन केला आनी हेजेर रितसर इनॉग्रेट जाता. ताकाय बरी उमेद आशिल्ली ओपन करपाक. केला ताणें, करचें ताणें केल्यान म्हाका फरक काडना, करपाकूच जाय. कारण ह्या मनशाक लागून आयज तो आमदार मंत्री आहा आनी हांव कावन्सिलर आहा. ह्या मंत्र्या बद्दल आमकां अभिमान स्वाभिमान आसपाक जाय. आनी जे गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र म्हणजे ऑब्जेक्शन काडलें, हे गोवा वोंट बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र ही हिस्ट्रीचेर डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे स्लोगन आहा. तुमी काडून वाचून पळया डॉक्टर ओपिनियन पोलाची हिस्ट्री, तेन्ना तें कळटलें. हें मॅशून क्रिएट केलें ना. आनी गोवा वोंट बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र हे जे जॅक सिक्वेरान 1950 त्या टायमार म्हटलेलें, जेन्ना ओपिनियन पोल बी जालो तेन्ना तितून व्हडलें डिफरंट दिता. त्या टायमार ताणें म्हटलेलें गोंय हें महाराष्ट्राचें बॅकयार्ड जावचें ना. आनी आमकां गर्व अशा मनशा बद्दल ज्या मनशान ओपिनियन पोल केलो आनी गोंय हें महाराष्ट्राचो एक डिस्ट्रिक्ट जावपाचो तो वाटायलो आनी साल्वार केलो, त्या मनशाची पोर्ट्रेट अशी लागपाक जाय आशिल्ली. पूण ताणें ऑब्जेक्शन केलें. काडलें. हांवें सांगलां हो जे स्लोगन आहा तें तांकां नाका जाल्यार हांव काडटां, कळ्ळें न्ही. पूण पोर्ट्रेटाची सायज अशीच आसली कारण ती पोर्ट्रेट हांवें तितून भितर ज्या मनशा बद्दल म्हाका आदर आहा तशेंच आनी 30 जाण आहात. छत्रपती शिवाजी महाराजाची पोर्ट्रेट आहा, भगवान बिरसा मुंडा जी आहात आमच्या एसटी समाजाची ताजी आहा, आनी शाबू देसाय जो ओपिनियन पोलाचो आनीक लिडर ताजी आहा. सो 4 जाणांची बरी ह्याच सायजीन आमी लावया अशें हांवें सांगलेलें आहा. पूण तातूंत व्हडलें कांय ना. फक्त म्हज्या बापायचेर, तुजी बापायची म्युनिसिपालिटी नो म्हटली तेन्ना हांव रेस जालो. तेजे बद्दल म्हाका पर्सनल ताजेर कांय ना. ताजें म्हजे कडेन कांय आसचें ना.